Welcome back to Goa News. A female body was discovered at Pratapnagar in Darbandora. Ponda PI and DYSP along with their team rushed to the spot. Police have begun a detailed investigation to ascertain the cause of death. म्हणजे कामार आशिल्लो म्हाका एक रिपोर्टरान फोन केलो की अशें जाला काय म्हणून हांवें चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की हांगा एक चेडू भुरगे म्हणजे बॉडी आसा तेजी म्हणून मागीर हांवें चवकशी मागीर पयले पुलीस बी येयल्ले सगळे आनी आतां पुलिसांनी विचारल्यार ते भायले कंट्री भुरगे अशे हांगा उडयला तेका हांगा येवन मारला काय कितें कळना तेका मातशें गळ्याक बी कट आसा कितले वर्सां आसतले 20-22 वर्सांचे आसतले म्हाज्या अंदाजान कितें रेल्वे तिकेट बीन कितें मेळ्ळा तेजे बॉसान ते कितें तरी रेल्वे तिकेट मेळ्ळा म्हणटा सॉरी बॅग तेजे मेळ्ळा एक आनी एक चेन मेळ्ळा बॅगान म्हणटा तिकेट आसा एक खंयची ती बरी तामिळनाडूची तेजी तिकेट आहा म्हणटा आपण हाजे पयलीं तुमी हे गांवान बीन अशें भोंवतना जावं कोणें पळयल्लें बीन तेका ना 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 कोणाक ना तो भुरगो कोण तरी अशें काजी ते घोडक्या बी कितें तरी सो हे आउटसायड खंय तरी मारून हांगासर हांगा हाडून मारला आउटसायडूच ते हांगा हाडून मारला ते पयलीं मारला आनी हांगा काय कळना रगत बी पडला तेजे सीसीटीव्हीची कितें हेल्प जातली पुलिसांक काय कशें कितें म्हटल्यार रोडार काय ना आतां प्रायवेट कोणाची आसा फेसिलिटी तेजेर पुलिसांनी पळोवचें पडटलें तेजेर हांगा लागीं आसा तो आसा पूण प्रायवेट ते हांगा रोडार बी केन्ना जाला हें मर्डर बीन कितें कळटा ते सकाळी म्हणजे राती नाल्यार आयज सकाळी फातोडेर तशें कितें आसता म्हणजे बॉडी तशी बॉडी फ्रेश आसता म्हणजे हें आसा म्हणजे काय जावना बॉडी तशी ना कितें पूण हे बॉडी कितें एज बीन कितली आहा काय म्हणटा उपकार आम्ही सध्या आसा प्रतापनगर धारबांदोडा हांगा म्हणटा थंय आनी सकाळी एक पुलिसांक कॉल आयलो की हांगा खंय तरी एक डेड बॉडी आसा म्हणून जेन्ना चवकशी करपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना अशी गजाल कळटा की ते चली भुरगें जें आसा हाका जवळ जवळ 25 ते 26 वर्सां ही पिराय आसा तेजी आनी तेच्या गळ्याक खंय तरी कितें तरी ओडलेलें आसात आनी अशें म्हणटात की सस्पेक्टेड मर्डर जेन्ना आमी DYSP कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही हांगासर पावल्ली आसा जी अपडेट आमचे मेरेन मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.